मिसाची सुरवात एक गीत घेऊया. A8 पेज नंबर 4. A8 पेज नंबर 4. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे पासत मोरून पुनः जीवन जाला त्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज सोमेस मेल्ल्या बाबार्थ्यांचो वो कोश्टवतले पवित्र सभेचो उगडास करता आनी तांचे पासत आमी मागता. आयचो दीस बरवशाचो दीस, जो आमकां सासणाच्या जिविताचो पोरजोळ आसा म्हूण उगडास करता. म्हजेशी येयात. ह्या धीर आनी बरवसो दितल्या पुनः जीवनपणाच्या जेजूच्या उतरांचेर विस्वास दवरून आमची पावलां ताचेशी मारून ताचेंच पुनः जीवनपण अनुभवूंक आनी सोमेस मेल्ल्या बाबार्थ्यांक सासणाचें सूख ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळां बरी जावंक पातकांचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदां सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोदी कराट म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. सगल्या आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक सुर्गीचे सूख ह्या वेळार मागुया. अमर देवा आमच्या बापा, दयेन आमची मागणी आयक. मेलेल्यांतलो जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या बाबार्थाक आयच्या दिसा तूं नवें बळ दिताय. तशेंच आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी आमकांय तूं पुनः जीवन करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बरवसो अदीक थीर कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे
पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. Amen. जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जॉबान म्हणलें, कोण म्हाका म्हजीं उतरां बरोवन दवरूंक दीत? लोखंडाच्या विण्ण्यान आनी चिन्न्यान सासनांक उरतात तशीं तीं खोडपांत कांतूंक कोण म्हाका दीत? म्हजो होक राखपी सरवंडार जिवो आसा आनी शेवटाक तो प्रितुमे वयर उबो रावतलो हें हांव जाणा. हांव नव्यान जिवंत जाल्या उपरांत तो म्हाका आपणा लागीं बसयतलो आनी म्हजे कुडीन हांव देवाक पळयतलो. जाका हांव पळयतलो तो म्हजे वाटेन आसतलो. हेच म्हजे दोळे ताका पळयतले, दुसऱ्याक न्हय, ताकाच ते देखतले. म्हजे भितर म्हजो जीव विरून वेता. खोल म्हज्या काळजांत रिगला हो बोरवांसो. देवाचें उतर हें. देवाचें मोडककार. आमचो जबाब. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हणुया. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुजी काकूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्या काळांचो मोग मनान दवर. तुज्या बलेपणा खातीर सर्वेस्परा माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. म्हज्या काळजाचे उस्के हळू कर. म्हज्या तळमळ्यांतलो म्हाका निवार. म्हज्या आट्या विट्यांचेर दिश्ट घाल. म्हजे कश्ट पळय आनी सगलीं म्हजीं पातकां भोगोस. जबाब. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. म्हजो जीव सांबाळ. तांच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार. तुका शरणा येता. म्हजो विस्वास निर्फळ जावंक दिवं नाका. नेणटुवाय आनी प्रमाणीकपण म्हाका सांबाळूं, कित्याक हांव सर्वेस्परा तुजेरूच पातयेवन आसा. जबाब. तुका म्हजो आत्मो उबारता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. पागयोन पावलून तेसोलिनाकारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणींनो, बोरवोसो नासतल्या हेरा मनशां पुरी तुमी कोणती बरीच जावं नाकात. मोरणाची न्हिदल्या तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जाल्ली म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनूच जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता. तेच परी जेजूचेर बावर दवरूंक मेल्ल्यान तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सुम्याचे शिकवणींतलें आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें. सुमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या तीं मेल्ल्यान तांचे आदीं वेची ना. तर हुकूम परगडटल्या महादेवदूताचो ताळो काजतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सुमी आपूण काशा स्वर्गा वेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर पावर दवरूंक मेल्ल्या ती पयलीं पुनूच जिवन जातली. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यंत जिवी उरतल्या. क्रिस्ताक अंतराळ मेलचे खातीर ताचे बरोबर कुपांचेर उखलून व्हरतले. अशें आमी सदांकाल सुमे बरोबर आसतल्या देखून हीं उतरां मनांत दवरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतरें. देवाचें मोडककार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
Soles borak soy, soles borak soy, soles borak soy, soles borak soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान आसुम्या जेजून म्हळें बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरलोय आनी सोपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासता होय बापा हेंच तुका बरें दिसलें सगळे म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्ले आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगर एकलोच बाप तशेंच बापाक कोणूच वळखना बगर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले खोशेन बाप दाखयता तोच सगली तुमी कोश करतात आनी अजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें अजें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबा भणीनो भाग्योन पावलू रोमकारांक बरोवन 14व्या वेस्वरान 8वे वळींत अशें म्हणटा आमी जीवी आसांव ती सोम्या खातीर जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या खातीर मरतांव म्हणटच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोम्याची बाबा भणीनो जर तर आमी सोम्याची जाल्यार जेन्ना सोमी आमकां आपणा सरशी आपोवणे करता तेन्ना सोम्या कडेन वचूंक आमी आयती आसूंक जाय आनी हाका लागून जांचो देव ओदीक मोग करता वो जांचें जिवीत देवाक ओदीक मानवता तांकां देव बेगीनूच आपणा सरशी आपोवन व्हरता आज तुमचे मुखार एक काळीज फापसोतोली गोराब्याची गोडणी तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता कुटुंबांत एकलोच चेडो आसतलो देखून आवय बापायन दोबाज्यान ताचे काजार केले आनी दुसऱ्या दिसा पूत आनी सून आपलो कुटुंब बांदून घर सोडून फ्लॅटान गेली आवय बापूय एकसुरपणान दुखाच्यो जोरी रडटाली माय फोन करून खबर घेता कितेंय चुकल्यार सांगता हे सुनेक आवडो नासतलें आनी हाका लागून सुने मदें आनी माय मदें वयर सकल जातालें देखून दोगांय मदें तितलो मोग मोयपास तांचे मदें नासलो 3 वर्सां मदें आवय ह्या संवसाराक सोंपता लग्न जावन सुनेक नवीच घरांत हाडलोली 3 वर्सां भितर आवय संवसार सोडून वेता मायच्या मरणाक पूत व्हडलें बँड वाजयता रोडून पिरगोता फुलांच्यो राशी फोंडार घालता वातीचे पुडे फोंडाशी पेटलेले दिश्टी पडटात पूण आनीक पुताक माय मेळची नासली सुनेक आनीक सासू मेळची नासली बँड वाजतालें खरें पूण तें आयकूंक कान नासतले रोडण्यांत दुकां गळटालीं पूण भावना काळजा मनांत दिसोन नासतलीं फुलां परमळटालीं
पूण ता फुलांचो पोरमोळ घेवंक नाक नासतले वाती जळटाल्यो खऱ्यो कोणाशी पूण ह्या वातींचो उलोप आवयच्या काळजाक लागतालो मोगाच्यानो ह्या संवसारांतलें जिवीत आमचें थोडेच दिसांचें आमी ह्या संवसाराक जल्मतांव ती आमचे पाटीक मरण बांदूनच आयल्या दर एक मनीस ह्या संवसारांत जियेता एक दीस हो संवसार सोडून वेतलो हें आमच्या काळजा मनांत आमी दर दिसा रिगोवंक जाय आमी जल्मल्या आनी एक दीस मरतल्या हें ओकोण सोत आमच्या जिविताचें देखून शेगुणी जिविताच्या पावलांनी आनी मनशाळायेचे संबंद बांदूंक ह्या संवसारान गरजेचें आनी ह्या वरवीं आमी एक दीस मोगाळ बाबा भयणीनो आयच्या वाचपांनी आमची नदर मारुया आयचे पयले वाचप जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप जॉब एक भावार्थी मनीस ताका संवसारांतल्या सर्वय देण्यांनी बोल्लोलो देवाशी येवंक आनी देवाक बोजूंक आयतो आसलो असले वेळार ताच्या बरवाशाची चवकशी जाता ही आमी पळयता जें कितें ताचे लागीं आसलें तितलें नोपयत जाता देवान ताका ती देणी गिरेस्तकाय पूण एक खीण ताच्या जिवितांत असो येता की ह्या खिणा वरवीं सगळेंच नोपयत जाता पूण जोग बाबार्थ बरवसो आनी देवाचो मोग सोडिना देखूनाच्या पयल्या वाचपान आमकां ही संकश्टांत लेगून बरवशाची उचारणी जॉबान केलोली आयकूंक मेळटा थंयसर अशें म्हटलोलें आमी म्हजो होक राखपी सोडवणदार जिवो आसा तो प्रितुमे वयर आसा हांव नव्यान जिवन जाल्या उपरांत तो म्हाका आपल्या लागीं बसयता म्हज्या काळजांत रिगलोलो हो बरवसो बाबा भयणीनो कितली मोवाळ उतरां जॉबाची म्हजो होक राखपी सोडवणदार जिवो आसा गॉड हू रिडीम्स अस तो प्रितुमे वयर आसा देव वयर स्वर्गार बसला आनी देव स्वर्गार बसून आमचे दूख आमचे कोच पळयता हांव नव्यान जिवन जातलो आमकां हांगासर अश्युरन्स ऑफ रेझुरेक्शन पुनर्जिवनपणाचो बरवसो जोबाच्या जिवितांत दिश्टी पडटा तो म्हाका आपल्या लागीं बसयता देव जॉबाक आपणा लागीं आपयता आनी म्हज्या काळजांत रिगलोलो आसा हो बरवसो जोब बरवशाचो मनीस काळजांत बरवसो घेवन जियेलो आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता काळजाचे कोलायकतान जेजू मनशांचे कोश्ट आळकोळी पिडा निराशीपण आनी आदी ओळखून घेता आनी जेजू आपलो सांगात आमकां दिवन अशें म्हणटा सगळीं तुमी कोश्ट करतात ती म्हजेशी येयात हांव तुमकां समाधान करतलो बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत वेगवेगळे तरेचे कोश्ट आमी भोगता हे सगळे कोश्ट ह्यो सगळे दुखी आळकोळी हुस्के खोती घेवन जेजू आमकां आपणा सरशी आपयता आनी ताचे सरशी गेल्या उपरांत तो आमकां समाधान करता आमच्या मरणा वरवीं आमी सगळीं जेजूशी ताच्या पुनर्जिवनपणान एकठांय जाता आनी ह्याच पुनर्जिवनपणान जेजू आमकांय बरून आमचे कोश्ट आमचे दूख हळू करून आमकां सगल्यांक समाधान करतलो दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पावलो तेसलोनिकारांक बरोवन जी कोण मरून गेल्यान तांच्या जिवितांत होच बाबार्थ आनी बरवसो सदांकाल जिवो दवरूंक आपोवणें करता आनी अशें केल्या उपरांत आमी सगळीं क्रिस्ताची भाव भयणां म्हूण खात्रेन जाणा जातलीं म्हूण
आमकां सगल्यांक आस्वासन दिवन दवरता. तर ह्या संवसारांत जी येताना आमचो भरवसो आमचो भावार्थ जेजूचेर आमी तीर आनी गोट करूंक वावरूंक जाय. आयज आमी सगळे आमच्या मेल्ल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता आनी आमच्या मेल्ल्या भावार्थ्यांक आमच्या मागण्याची गरज. अदीक करून जी पुर्गोतोरींत आसात तांचे पासत आमी मागूंक जाय आनी आमच्या मागण्या वरवीं तांकां सगल्यांक हें पुनर्जीवनपण फावो जातलें. खऱ्यांनीच जी सुरवातेक तुमच्या दोळ्या मुखार घोडणी दवरलेली ती घोडणी आमच्या दोळ्या मुखार हाडून 3 संदेश आमच्या जिविताक आयज आमी व्हरुया. बाबा भयणीनो, आमी सगळीं मोबायल फोन उजार कोत्ता आनी मोबायला वरवीं आमी एकामेका कडेन पयस आसतल्यां कडेन उलयता. ते घोडणेंतल्या पुताक आनी सुनेक वेळ नासलो आपल्या आवय बापाय लागीं संवाद करूंक. आमी पळयता 3 वर्सांनी ताची आवय सोंपता. लग्न जाल्या उपरांत हो पूत आपले बायलेक घेवन आपल्या आवयक बापायक सोडून फ्लॅटान वेता आनी फ्लॅटान रावून आपणाचे दीस सारता. ह्या 3 वर्सां मदें तांची आवय संवसाराक सोंपता. ताचे लागीं मोबायल आसलो खरो, पूण आतां उलोवपाक आवय नासली. आवय फोनाचेर उलोवन पुताची खबर घेताली, पूण आतां आवय पुता बोगलेक ना. मनीस मेलो म्हणटच आनी परत आमकां केन्नाच मेळचो ना. थंय आमचो मोबायल फोन लेगून पावचो ना. तुजी आवय बापूय भाव भयण ह्या संवसारांत आसतना तांचे लागीं संवाद कर, तांचे लागीं भासाभास कर, तांचे लागीं संवसारांत आसतना उलोवपाचो प्रयत्न कर. संबंद तुटलो जाल्यार नव्यान तो तीर कर. ती सोंपून गेलें जाल्यार देवा लागीं तांचे पासत माग. आनी आज जेजू आमकां हेंच करूंक आपयता, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणां पासत मागूंक. संवसारांत आसतना आमच्या इश्टा मित्रां आमच्या घरच्यां बरोबर आमी उलोवन मोगाचे संबंद बांदूंक आपोवणे. दुसरे सुवातेर आयज शिमितेरीन आमी गेले जाल्यार फोंडाचेर जायतीं फुलां आमी पळयतले. जायतीं जाणां फुलां हाडून बरे भाशेन आपणाचे फोंड नेटयतात. फुलां पळोवन आमच्या जिवाक खुशालकाय भरता. तांचो रोम तांचो परमळ आमच्या जिविताक खुशालकाय हाडटा. ते घोडणेंतल्या पुतान आनी सुनेन फुलांनी फोंड आपल्या आवयचो भरलेलो, पूण काळजाचो फोंड रितो रिकामी आसलो. आमचो मोग करतल्यांक फूल दिवन आमचो मोग आमच्या मोगाच्या भाव भयणां सोबे आमी उक्तो करता. तीं जिवी आसतना फुलाचे खुणे वरवीं तांच्या बरेपणाचो प्रचार करपाची गरज. ना जाल्यार फोंडाचेर फुलां कोण पळयतलो. त्या पुतान आपल्या आवयच्या फोंडाचेर जायत्यो फुलांच्यो राशी दवरलेली, पूण त्यो फुलांच्यो राशी पळोवंक ताची आवय नासली. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. मेल्या उपरांत आमी आमच्या मेल्ल्यांचे फोंड बरेंच न्हेसयता, पूण ती जिवी आसतना आमचो मोग आमचो हुस्को आमच्या भावा भयणी सोबे दाखोवंक तांकां एक फूल दिवंक जायते फावटी आमी विसरता. बाबा भयणीनो, जिवीत काट्यांचे करून फोंड फुलांनी भितरली फोंड फुलांनी नेटयले आमी करूंक फावना. पूण ह्या संवसारांत आसतना आमच्या भाव भयणांचें जिवीत फुलांचें करूंक आमी वावरूंक जाय. निमाणे सुवातेर आयज शिमित्रीन गेल्यार आमी जायत्यो पेटलेल्यो वाती पळयता. वातीचो उजवाड पोरजोळ दिता, जाल्यार तोच वातीचो पोरजोळ काळजाक उलोवपूय दिता. त्या घोडणेंतल्या पुतान आनी सुनेन पोरजोळ न्हय, पूण आपलें कुटुंबीक जिवीत आपल्या कोरण्या वरवीं उलपावून उडयलें. आवय जिवी आसतना आपलो वेळ आपलो सांगात आपल्या आवयक दिवंक ना,
आपणाच्या वय बरोबर ती रावूंक नान. आमच्या मेल्ल्यांक वातीचो उजवाड न्हय, पूण तुज्या मोगाच्या पोरजोळाची गरज, जी आमची मेल्ली पातकाच्या कोताक लागून पुरगोतोरींत आसान तांचे पासत आमी मागोवंक जाय. आनी आमच्या मागण्या वरवीं ती आज स्वर्गाराजान पावतली. पवित्र सोबायज आमकां सगल्यांक तांचे पासत मागूंक आनीक एक सोयेक फावो करता. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना जेजून आमकां पुनो जिवनपणाचो बोरवोसो दिला. जेजू आपूण मरून पुनो जिवन जाला. तर ह्या मिसांत सगले आमच्या मेल्ल्या भाव भयणांक हेंच पुनो जिवनपण फावो कर म्हूण ह्या मिसांत खोतखोतीत तांचे पासत मागुया. आमेन. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक सुर्गीचे सूख मागून ह्या वेळार कायमची मागणी बाबार्थान तांचे मुखार बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मानी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी कोश्टां वेळार आनी तांच्या वावराचेर लोक टिका करता तेन्ना आपलो भावार्थ ओकोण करूंक उपाय घेतल्या पुरो म्हूण आनी ह्या वरवीं आपले पोरजेक बरी देख दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. पिडे खातीर सोंसतात तांणी निराशीपण स्वाद दिना जावंक, पूण जेजू समाधान करूंक आपयता तेन्ना ताचे विणे खरें जिवीत ना म्हूण सदांच उगडास दवरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आपल्या पुरबायेच्या भावा भयणीच्या मरणाक लागून जायतीं आमची भाव भयणां रुदोन करतात. थोड्यांक दीस म्हयने वर्सां चल्ल्यान तर तीं त्या मरणाच्या सोता कडेन समाधान जायनात. तांणी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरून काळजी घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. जायते दोतोर नर्सी पिडेस्तां खातीर वावुरतात. तांणी उर्बेन वावरून पिडेस्तांक आपली उर्बा दिल्यार पुरो म्हूण आनी जेन्ना कांयच उपाय मेळ्ळो ना त्या दिसा तेन्ना देवाचेर आपलो विस्वास दवरून पिडेवंतांक आपले निमाणे दीस शांतीन काडूंक आदार दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमचे फिरगोजेच्या मेलोल्या सगल्या भावा भयणींक जेजूच्या आदीन करुया. जेजून सगल्या आमच्या माजोर्डेच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी आख्या संवसाराक जी भाव भयणां अंतरून गेल्यान तांकां सगल्यांक पुनर्जीवनपण फावो केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. सर्वेस्परा सगली मागणी आयकून घे आनी आमच्या मेल्ल्या भाव भयणांक सुर्गीचे सूख फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोनेचे वेळार गीत घेवया. C7 पेज नंबर 31. C7 पेज नंबर 31.
म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान स्वर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें आसा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेन आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सिरस्पूर मानून घेऊ. भो कोनवाड्या बापा, आमचे पासो जेजू कुर्सार मेलो आनी पुनो जिवन जालो, हे आपले अवगुणीत मोगाचे सोपूर्ण तो आतां हे वेदीचेर नव्यान करता. तातूंत आमी तुका भोगतीन एकवटाव आनी आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक ताच्या वैभवान दोयेन घे म्हूण मागताव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्पुराताय बात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाला. त्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनो जिवनपणाचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता. तरी अमोर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या बाबार्थ्यांचें जिवीत सरोनातें बदलता. ह्या संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता आनी स्वर्गार सासनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सर्व दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन निरंतरी आमी गायताव. बापा खरोच तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशयेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचे हे रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavaltas gote por gotuya. Gesù meno, Gesù životala, Gesù noviane dolo. Gesù meno, Gesù životala, Gesù
बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगत जेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आखे पृथुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत सुसे भाग्यवंत धर्मदुता भाग्यवंत सुसेवाज भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ह्या सगल्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक जेसून शिकयल्लें मागणें म्हणटाना सगल्या आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींचो उगडास करून तांचे पासत आमची मागणी उबारून बरोबर जेसून शिकयल्लें मागणें म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायणी पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजकोटी पदवी आनी महिमा तशी ससनाच्या ससना सम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेली मरून तिसऱ्या दिसा पुनः जीवन जाली आमचोय बरवसो बापाड जीवन करता आनी सगल्या आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आपणा बरोबर निमाण्या दिसा पुनः जीवन करतलो हे शिलेच्या जेवणाका पयल्या ही सगळीं आमी सुभागी सुम्या तुजे भितरांचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच रानूच म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमचे काळजान घेतना गीत घेवया
D28, page number 62. D28, page number 62. Moshe Shona Keya, Babun Koshi Mosa, Moshe Kuri Roka, Koshi Labo Saya, Moshe Shona Keya, Babun Koshi Mosa, Moshe Kuri Roka, Koshi Labo Saya, Jesus Shivito Shem, Sauri Shivita Shem. Jesus, Shivitoshe, Sami, Shivitamche. Jesus, Shivitoshe, Sami, Shivitamche. Jesus, Shivitoshe, Sami, Shivitamche. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, जेसूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाचो संस्कार आमी आतां संबरमला. तांचे वरवीं आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक सासणाचो उजवाड आनी शांती भोगूंक तांकां फावो कर. तुज्या गोपान तांकां सगल्यांक घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे मोदक कर. शेवटा गीत घेवया. V12, page number 258. V12, page number 258.